सगळ्यांक नमस्कार। आज आमी हांगा जमिल्ले आसा ते एक नॅचरल फार्मिंगा भितर जिवामृत जावं घन जिवामृत कशें तयार करपाक हाची एक बारीकशी एक प्रोसिजर आसा ते सांगपा खातीर आमी हांगा एकत्र जाल्ले आसा। सो घन जिवामृत कितें हाच्या बद्दल हांव थोडक्यान तुमकां म्हायती दिता। आमी जशें आमच्या भुरग्यांक दुधा भितर हॉर्लिक्स बोर्नविटा घालून तांची शक्ती वाडयता, तशेंच आमी जमिनीची सुपीकता वाडोवपाक लागून जमिनी भितर जे कितें अन्नद्रव्य तयार करपाची शक्ती वाडोवपा खातीर आमी हे घन जिवामृत हाचो वापर करता। जमिनी भितर नत्र, स्फुरद, पलाश, ऑर्गेनिक कार्बन आनी जायते मायक्रोन्युट्रियंट्स आसता जेची गरज आसता हेचे झाडाच्या जावं आमचे कितें भाजीपालो आसता ताच्या बऱ्या वाडी खातीर तांची गरज आसता। आनी आमची जमीन जी आसा, गोंयची जमीन जी आसा ती मातशी एसिडीक कशी आसा आनी ताका उदक धरून ठेवपाची क्षमता कमी आसा, वॉटर होल्डिंग कॅपॅसिटी सामकी कमी आसता। सो ताच्या खातीर आमी नॅचरल फार्मिंगा भितर जिवामृत आनी घन जिवामृत कशें तयार करप हाची हांव तुमकां थोडक्यान म्हायती दिता। सुरवातीक हांव तुमकां जिवामृत कशें तयार करपा जाय हाच्या बद्दल हांव तुमकां म्हायती दिता। तर जिवामृत तयार करपा खातीर आमकां फक्त 4-5 गोष्टीची गरज आसता। एक म्हणजे आमचे कडेन प्लॅस्टिकचो बॅरल जाय। आतां आमचे कडेन हांगा आसा तो 100 लिटरचो प्लॅस्टिकचो बॅरल आसा। आतां हांव तुमकां सांगता आसतना 100 लिटर जिवामृत तयार करपा जाय ताचे कितें कितें जाय पडटलें ताची हांव तुमकां एक थोडक्यान म्हायती दिता। सुरवातीक आमकां शेण जाय पडटलें। शेण आमकां कितकें जाय पडटलें? 100 लिटर जेन्ना आमी जिवामृत तयार करता ताच्या खातीर आमकां 5 किलो शेण जाय, ते सुद्दां देशी गायचें शेण आसलेलें चडांत चड बरें। ताच्या नंतर आमकां गोमूत्र जाय, ते सुद्दां देशी गायचें गोमूत्र जाय 5 लिटर। ताच्या नंतर आमकां जाय पडटलें ते 1 किलो बेसन। ताच्या नंतर आमकां गोड जाय पडटलो, तो सुद्दां 1 किलो गोड जाय पडटलो। आनी आमकां जाय पडटली ती बरी माती जाय पडटली। आमचे जर लागीं खंय वडाचें झाड आसा जाल्यार वडाच्या झाडा पंची माती सगळ्यांत बरी, कित्याक तेतूंत भितर सूक्ष्म जिवाणू आसता जे जमिनीची सुपीकता वाडयता। आतां हे गोड आनी हे बेसन हाचो उपयोग कितें? तर हे जे सूक्ष्म जिवाणू आसता, हे सूक्ष्म जिवाणू जेन्ना आमी शेण गोमूत्र हे मिक्स करता ताच्या भितर आमी बेसन आनी गोड घालता, तर हे जे सूक्ष्म जिवाणू आसता ते मल्टिप्लाय जाता। मल्टिप्लाय जावन तेंची संख्या भरमसाट वाडटा। सो प्रोसिजर अशी आसा। आतां हे जिवामृत तयार करपाक लागून आमी ह्या बॅरला भितर हे ते शेण जे आसा ते शेण घातलेले आसा, सादारण 5 किलो शेण घातलेले आसा। ताच्या नंतर आमी 5 लिटर गोमूत्र घातला। हे आतां आमी शेण आनी गोमूत्र बऱ्या प्रमाणान मिक्स जावपा जाय, अशा पद्दतीन ताका आमी बरें मिक्सचर करपा जाय तेजें। आनी हे देशी गायचे गोमूत्र चडांत चड बरें, देशी गायचे शेण, देशी गायचे गोमूत्र हे चडांत चड बरें। हे आतां घातल्या नंतर आमी बेसन पीठ जे आसा ते बेसन पीठ आमी 1 किलो बेसन पीठ हेतून घालपा जाय। डायरेक्ट हे जे बेसन आसता जे आमकां मार्केटान मेळटा ते सादारण 1 किलो हेतून घालपा जाय। हे घातल्या नंतर आमी आतां हे जो गोड आसता हो सामको घट्ट आसता, सो आमी ते उदकान तो बरो डायल्यूट मिक्स करपा जाय जेणे करून तो एकरूप जातलो। आनी हे जे गोडाचें उदक आसता ते परत आमी हेतून मिक्स करपा जाय। आतां आमी हे गोड घातलेले आसा आनी आतां आमी एक सादारण पाव किलो म्हणजे एक मूठ अशी माती, बरी शेकरेन आसलेली माती आमी चाळून बरी आसलेली माती घेवपा जाय जेणे करून तेचे भितर बरे सूक्ष्म जिवाणू आसता, ती माती आमी हेचे भितर आमी मिक्स करता। आतां हे गोड जो आसा हो गोड बरो मिक्स जावपा जाय जेणे करून तेचे अन्न बऱ्या प्रमाणात तयार जातलें। हे जेन्ना आमी 25 लिटर उदक एड करता हितून, आतां आमी हे जे उदक घातलेलें आसा सादारण एक 25 लिटर ते 30 लिटर उदक घातलेलें आसा भितर, ताका बरें मिक्स करपाक लागून एक अशी बडी घेवपा जाय आनी आमचे क्लॉकवायज पद्दतीन आमी सकाळचे आनी सांजचे ते बरें मिक्स करपा जाय। अशे 3 दीस आमी ताका सकाळचे आनी सांजचे मिक्स करपा जाय जेणे करून ते बरें एकत्र एकजीव कशें जातले। 3 दिसां भितर 4थ्या दिसा हें जिवामृत म्हणटा तें तयार जाता। आमी साफ
साकाचो एक कुडको घेवपाचो. साकाचोच कुडको कित्याक घेवपा जाय जाल्यार ताका वारें घोळटा भितर. तें वारें घोळपाक लागून साकाचो कुडको घेवपा जाय. आमी चुकून सुद्दां असले प्लास्टीक घेवप ना जाल्यार इवन हे असले जे कितें शेडनेट आसता ती घेवप ना. कित्याक हितून जरी होल्स आसता तरी हेका गरमी तयार जाता आनी तेका लागून वारें घोळपाक मातशें डिफिकल्ट जाता. आनी 3 दिसां नंतर आमी जेन्ना सगळे तयार जातले तेन्ना आमी तितून परत उरलेले जे कितें 50 लिटर उदक आसा ते 50 लिटर उदक एड करून हे 100 लिटर पूर्ण आमी कॅपेसिटी हेची भरतली. सो हे 3रे दिसा हे कंप्लीट जिवामृत तयार जाल्लें आसा. मागीर 4थ्या दिसा 5व्या दिसा आनी 6व्या दिसा हेची जी कितें सूक्ष्म जिवाणू आसता तेची वाड जाता आनी 6व्या दिसा हे कंप्लीट रेडी जाता जिवामृत तयार. सो ही जाल्ली आसा प्रोसिजर जिवामृत तयार करपाची.